कोणाचें? तुमचं नाव कितें? जानेवारी. तुजी एज कितें? 81. थँक्यू. केन्ना जाल्लो हो एक्सिडेंट न्हू. एक्सिडेंट काल इकरांक कितें म्हाका सांगनासतना तो पळून गेलो आनी तेजे जेम्साचो ड्रायव्हर घेवन येयला आनी एकलो चेडो कितें कितें येयला आनी ताका प्रोडक्ट सामान घेवन पळयलें. म्हाज्या हाडल्यान त्या रुमाक आनी म्हाजें घर मुखार आहा. हांव केन्ना हाडल्यान तेंचे पयलीं वचना. कित्याक वचपाचें न्हू. आतां हें जालें म्हणटा करूं येता. कितें मॅटर कितें जालें तुजें? मॅटर हें जालें बाबा, हांव हें टॅनंट दवरलें कितें. हो आतां 2 म्हयने जाले भाडें दिना. कितें दिना म्हणटा हांवें ताका भाडें मागल्यार तो म्हणटा तुजें मर्डर करतलो, भाडें विचारनाका. आनी तेजी बायल कितें म्हणटा, आपूण तूं नको, आमी झारकान्नी कितें तें तुजी कात्तून वयतलीं आमी कितें. हांव सिनियर सिटीजन आयलो आनी हो कॉन्ट्रॅक्टर जेम्स डिकॉस्टा बागबाट तो ताका सपोर्ट करता. ताजो लेबर तो कितें ताका काम करता जालीं 5-6 वर्सां कितें. आतां तो डिनाय करता आपल्या बला काम करिनासलो. जेम्स खंयच्या गांवाचो? हां जेम्स खंयच्या गांवाचो? थिंगाय आमचोच गांवचो बागबाट राया. आनी आतां तो पुलीस स्टेशनांत आपल्या बलाक काम करिना. 5 वर्सां काम जाता. तो इन्क्वायरी करूंक जायना आपल्याची. ओके हांवें 2-3 फावटी फोन केलो. आपल्याक कांय सांगू नाका म्हणटा कितें. आनी तेजी बायल म्हाका ती म्हाका चड हें जालें कितें. कित्याक बायलांक आमकां आतलांक हें ना न्हू. जाणटो जावं कशें जावं ती म्हणटा तुजें मर्डर करतले तूं नको झारकान्नी लोक कितें तें कितें बायलो कितें तेच खातीर हांव सगळें करता सायब. आमचें प्रोटेक्शन कितें मेलो म्हणटच मागीर प्रोटेक्शन आनी कांय फायदो ना कितें. आतां हें जेम्स न्हू म्हाज्या भाडें दी. जेम्सान दी नाल्यार तूं तेका हाड. तुजो 5 एकलो दिसाचो एकलो न्हय तो काल देऊन ताका हेणें काम केलां कितें. तेजे राती कात्तून वयतले कितें. आनी हो जेम्स म्हणटा तो सपोर्ट करता ताका. तेजे लागीं गुंड आहा कितें. हांवें कितें केल्यार म्हाजेर म्हणटलें हांवें केलां म्हणून कितें. म्हाज्यानूय जायतें करूं येता पूण आमकां नाका तें कितें. इतलेंच डिमांड म्हाजो आनी कांय ना.